कितें आहा रेड मारपाची आतां रेड सदां मारूं बेजीक जाय कितें गेमींग कमिशन म्हणटा तें गरजेचें ताजेर एक गळो दवरपाक एक गव्हर्मेंट इन्स्टिट्युशनल मेकॅनिझम आसपाची गरज आसा जी आज कसिनोचेर ना पुलीस वता जाल्यार वता पुलिसांनी बोल्सांत जाल्यार पुलीस वचना ही परिस्थिती गेमींग कमिशन तें हाडपाचें आशिल्लें आतां न्ही ओनर पर्रीकरान तेन्ना एनावन्स केलें हो सरकार कित्याक गेमींग कमिशन हाडना आनी हे आमचे असल्या आमदारांनी काजिनो वचून हें तर करचें पडलें हांवें आतां कोणाक करपाक लायना फाल्यां हांवूच पर्सनली वचूंक सोदता हांव कायदो पळयतालो नाजाल्यार गोवन कॅन गो ते 3,000 रुपया दिवन आतां आमी वचून आमी करचें पडलें एवरी डे आनी हांकां कितलें मेळटा तें मागीर आनी सांगचें पडलें रेड मारली दाखयला जाय moment I spoke, he must have shut down that operation, live gaming. त्या दिसा खातीर तरी बंद केला आसतलें मागीर दुसरें म्हणल्यार कितें आहा थंय उलोवंक ताणें दिवना तो बेल मारीत उरता तो मोवीन गुदिना हाडलो ताका आतां डायरेक्ट आनी बेल मारूंक लायलो ते थंय कितें आहा की एरिया इतली अलॉट आसता ते वापरतात इतली ताजेर करप्शन आसता सो देर आर सो मेनी थिंग्स बिहायंड दीस कसिनो which I would have explained but I did not get a chance. गेमिंग कमिशन कितले वर्सात जाले कित्याक जायना कित्याक हांकां मेळटा न्ही म्हयन्याचे हांकां पडटा आसताले 75,000 आनी कित्याक जायना एक्सायजाचे सुद्दां तुमी काल सांगलें मरे जय माता दी म्हणून तो म्हणटा जय म्हाका दी म्हणून आन्सर हॅपी आहा तुमी कालच्या एक्सायजाचे इतले तुमी एक्सायजाचे इशू काडले आयज 20 अरे बाबा एक सांगला 45 पोर्टफोलिओ जेन्ना एक मनीस घेवन आसा तो आपल्या कॅबिनेटाचेर कितें सांगूंक सोदता की ताका फेथूच ना ह्या कॅबिनेटान की हांच्यान तें जावचेंच ना हे जे एडॉप्ट केल्या पळय ताणें आमदार आनी मंत्री केल्या हांच्यान तें गोंय चलोवंक जावचेंच ना आनी ताका ताचेर कसलेंच कॉन्फिडन्स ना म्हणून तो इतले 45 घेवन बसला न्ही नाजाल्यार कित्याक घेवन बसपाचो आज 20 पोर्टफोलिओचेर आहा आज आमचे भुरग्याचे फावंडेशनल लेवल टू भुरग्याक वयर काडून युनिवर्सिटीन व्हरून ताका खंय धाडपाचो मार्साचेर काय चंद्रार धाडपाचो तें सगळें आज आहा अशें उलोवप आनी कितें करप कॅसिनो म्हणटा तशें आतां गांवां गांवांक पावले विकसीत भारत 2047 जर जातलें जाल्यार हो विकास म्हणटा तो गांवांत पावूंक जाय सगळो विकास तो रेवेन्यू येता म्हणटात ते हांवें काल कितें दाखयलां रेवेन्यू कसो म्हळ्यार कसो तुमी चुकयतात आनी तो रेवेन्यू आनी कोणाच्या बोल्सांत कसो वता तें हांवें दाखोवन दिल्लें पळय स्टिंग ऑपरेशन करप म्हणल्यार एक मातशी एक इंट्रस्ट चड करून फोर्थ इस्टेट मिडियाक हाडपा खातीर हांवें हें केल्लें आहा आतां तुमी करा तेंचेर नाजाल्यार तुमकां आनी कशें कशें करप तें हांव सांगतां हांव एक दीस जर आमदार जायनाशिल्लो जाल्यार जर्नलिस्ट जावपाचो कोण जॉबाक लावपाचो तो नकळो हांव जाय ते भशेन बरयना म्हणटकच जॉबा वेलो भायर काडून उडोवपाचो जाल्यार म्हाका खबर ना पूण आय वूड हॅव गॉट अ जॉब आय थिंक एज अ जर्नलिस्ट तो आमदार जायना जाल्यार जर्नलिस्ट जावपाचो म्हणटा पूण अशें म्हाका दिसता कांय मिनिस्टरी एक्टर जावपाचो म्हणून आमी एक्टर बिक्टर केन्ना चिंतूना जर्नलिजम बिकम नॅचरल फॉर पीपल हू कम फ्रॉम द स्ट्रगल आमी वचो हांव स्टुडंट मुवमेंटांतल्यान बी आयिल्लो मनीस हय आयिल्लो तो म्हाजे बरोबर सिनियर कसो यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो कालूच इशू काडला तो म्हणलें की पुलीस कॉन्स्टेबल आतां एजंट जाल्या कलेक्शन इतलो कंप्लेंट सुद्दां एक जायना नविदा तशी कांय ना तातूंत पूण काल दिसाक पर्टिक्युलर केस नांव दिल्लें ही नविदाद पुलीस कॉन्स्टेबल एजंट आसात तांणी घरां बांदल्या तांचे कितें ते मार्बल घाल्या गाडयो घाल्या बायलेच्या नांवान प्लॉट घेता आनी हें सगळें तातूंत कांय नविदाद ना विरेशराव सो हे नविदाद तातूंत कांय ना रे पूण कितें आसा काल दिसाक पर्टिक्युलर केस सायड केल्ली so many things which we couldn't discuss. I'm telling you, I said that I will discuss only 10 out of the 25 demands. Give me time for 10. They didn't give me time for 10. So I'm not happy with the way I discussed, but I tried to make the most of whatever I could. It's eventually you feel disappointed, but what to do? Second, कितें आहा आमी खूब कडेन लोकांक मेळिल्ले तांचे इश्यूज आमी रेज करता हांवें एक इश्यू जो रेज केला इज विथ फॅक्ट्स एंड फिगर्स इन्क्लुडींग द फ्रिडम फायटराचो
तो नाईक म्हणटात आय थिंक दीज आर ऑल केसीस वीच आर नॉट पिक्ड अप उगीच अशें करून पेपराचेर तुमचे वाचिल्ल्यो खबरो न्ही हांव त्या गांवांत गेलां त्या गांवांतल्या लोकांनी म्हाका सांगलां ते ताजें इशू हांवें रेज केला सो तो करूंक मेळूंक जाय जर करूंक मेळना जाल्यार लोकशाही खंय आहा हो प्रश्न ओके थँक्यू एकलो ASI आहा काल सांगूंक विसरलो हांव एक ASI आहा सिमू देसाय ताजी बायल 2023 कितें तरी ESI हॉस्पिटलान एडमीट केली बरी आहा बरी कितें करता ट्रिटमेंट दिता ताका करून ती बायल मेली हो पुलीस ASI तो आतां रनिंग फ्रॉम पिलर टू पोस्ट ही मेडिकल लिगल केस रजिस्टर्ड जावन हाजें सोक्ष मोक्ष जावचें नाव कितें ताचें सिमू देसाय म्हणून ASI तो ESI हॉस्पिटलान ताजी बायल पडली ताका न्याय मेळना पुलिसाकूच जर न्याय मेळना सर्वसामान्य मनशाचें आनी कितें चिंतता